सुरुवातेक गीत घेऊया 831 पेज 60. 831 पेज 60. Sasnak no manduka, Sorvespora eklias deva. Sasnak no manduka, tu povojdor, tu podvedar, duši mojma, sobra fanga, tu povojdor, tu podvedar. Duši mojma sobra fanga, Sorvespora eklias deva. Sasnak no manduka, Sorvespora eklias deva. Sasnak no manduka. भोवणी आयचे नोवेनाचे मीस भेटयता एडवर्स पाचेको आनी ताची फामील किरिपाशी कुरपीवेन सायबिनीन ह्या तांच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालून तांकां सदांच सांबाळचें राखचें म्हणून मिसान तांचे पासत आमी किरिपाशेंत मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय घोव बायलेनो, तुमी म्हजे घोवाय. दादलो एक सुरो आसलो बरो न्हय, देखून देवान ताका सोम सारकी सांगातीन रोचली आनी अस्तोरेचो सांगात ताका फावो केलो. हे तरेन लग्नाचो संस्कार घडून आयलो आनी सुखान तशें दुखान, पिडेन तशे भलायकेन एकामेकाक आदार सहकार दिवंक ताणें सोपूत घेतलो. एकामेकाक मानान लेखून मान आनी रेस्पेद दिवन एक कुटुंब घडोवन हाडूंक ताणें आपली जबाबदारी स्विकारली. तर केल्यो कबलात मोरासोर सांबाळूंक एकामेकाक विस्वासी रावन जेजूचे नीज गवाय जावंक पावल्या पुरो म्हूण ह्या मिसांत खतखत्यान मागुया. गो बायलांक कशें आमी देवाचे क्रिस्ती जिवीत जिवंक विसरल्या, ताची तत्वां आमच्या जिवितान घेवन ताका गोवाय जावंक आमी चुकल्या देखून दूख धरून देवा लागीं बोगसून मागून सगलीं बाराबर म्हणया. हांव पातकी सोरपुद्वेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तना उचारून वायट आदारांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयो सुद्दां सांकवार मारेक सगल्यांक देदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवे दाद दिव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यां सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बाग्यो निती आंकवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय
आज सासना सोतोस बगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव. तुझ्यानी पवित्र आत्मवरवीची येतारास वत चलयता सासनाच्या सासना. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. देवान म्हळें, आमच्या रुपणेचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया. समुद्रांतल्या मासलींचेर, अंतरला वेल्या सुकण्यांचेर, पोसपाचे मोनजातींचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवानांचेर तो दोनीपण चलो. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हळें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतरला वेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमेर जेवतल्या मोनजातींचेर तुमचे दोनीपण चलयात. देवान म्हळें, पळयात, आख्ख्या प्रितुमे वयलीं बी आसतीं सोर झाडां आनी बी आसलोलीं फळां दीत सोर रूख तुमचें जेवण पोसनांक हांव तुमकां दितां. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक, अंतरला वेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्यांक सोरपटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशें जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली. ओ 6वो दीस. हे पोरी, अंतराल आनी पृथ्वी आनी तांचेर मांडलेल्यो सगळ्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसा सोंपयलें. सगळें काम सोंपयल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विसव घेतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलेलो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलेलो. अशें म्हणून सर्वेस्पोरान सोडयल्यांत तीं, दुस्मानाच्या चोपक्यांतलीं निवाल्ल्यांत तीं, उदेंती थावन आनी अस्तोमते थावन, उत्तरेसून आनी दक्षिणेसून एकठांय केल्यांत तीं. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलेलो. अरोण्यांत जोगल्यांत हेवटेन तेवटेन तीं भोंवतालीं फिरतालीं. ठिकाण करूंक जाता तसले शाराची तांकां वाट मेळो नासली. तांकां भूक लागो, तांकां तान लागो, तीं जीव सोदूंक पावलोलीं. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलेलो. तेन्ना आपल्या डोळीरपणान सर्वेस्पोराक ताणें उलो मारलो आनी तांच्या एटे वेतेलीं ताणें तांकां निवारलीं. आनी ठिकाण करून जाता तसलें शारांत पावसोर बऱ्या मार्गार ताणें तांकां चलयलीं. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलेलो. ताच्या मोगा पासत मनशा खातीर केल्ल्या विस्मिता पासत तांणी सर्वेस्पोराक आर्गां दिवंक फावो. कित्याक ताणेल्लो ओत्मो ताणें दादोशी केलो, बुकेल्लो ओत्मो ताणें बऱ्या देण्यांनी भरलो. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलेलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. Sorvesporak soy, sorvesporak
जेजू बापाचे उतरलो ताच्या मोगाची खबर आसा जेजू काय लोकांतूच वाडलो आमकां बापाशी पावोगे सर्वेस्पराक सोयसो सर्वेस्पराक सोयसो सर्वेस्पराक सोयसो सर्वेस्पराक सोयसो सर्वेस्पो तुमची सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या फारिझेव जेजूशी आयले आतां ताका कोसाक लावूंक ताणें विचारलें कसल्याय कारणाक लागून घोवाच्यान आपली बायलेक सोडून दिवं येता ताणें असो जबाब दिलो ओरोंबाक तावन रोसनारान ताका दादलो आनी बायल केली तांणी म्हणलें ह्या पासो दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आपले पत्नीक एकटवतलो आनी ती दोगांय एक जातलीं अशें तुमी वाचूंक ना म्हणटच ती आतां दोगां न्हय पूण एकूच देखून देवान जोडलां त्या मनशान दोशी करूं नये तांणी ताका विचारलें तो लग्न मोडणेचें पत्र दिवन मोजेसान बायलेक सोडून लायलां तें कितें ताणें जाप दिली तुमी ह्या वस्तूंनी तुमचेच वाद्याची देखून मोजेसान तुमच्या पत्नीक सोडून दिवंक तुमकां रोजा दिल्या पूण ओरोबाक तान अशें न्हय आसलें तर हांव तुमकां सांगतां कोणूय आपली पत्नीक आपणाक अविस्वासी जाल्या म्हूण न्हय पूण दुसऱ्या कसल्याय कारणाक लागून तिका सोडून दीत आनी दुसरे कोण लग्न जायत तो प्रदुवार कोत्ता शिसांनी ताका म्हटलें बायले तांय घोवाची गोतुशी जाल्यार लग्नूच जायनासतना रावल्यार अदीक बरें पूण ताणें अशी तांकां जाप दिली हें उतर मानून घेवंक सगल्याच्यान जायना बगोर हें देव देणें मेळ्ळां तांकांच आवयच्या कुसव्यांतान इज्रायल जल्मले आनी मनशांनी केल्ले इज्राय आसात आज सुर्गीच्या राजाक लागून आपुणूच इज्राय करून घेवपी आसात मानून घेवंक जाता तांणी हें मानून घेवचें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकणी तुका क्रिस्ता म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो कायतान आनी सिंथिया हीं दोगांय लग्न जाल्यार जायतीं वर्सां जाल्लीं आनी देवान तांच्या एकवटाक एक सोबीत भुरगें दिल्लें 2 वर्सांचे पिरायेर हें भुरगें आसलें तेन्ना कायतान आपल्या कामाक वचपाक भायर सोदतालो तेन्ना कितें तरी विसरलो ताणें बायलेक उलो मारून म्हटलें पळय बेडरुमान बाबा खेळटा थंयसर हांवें वखदाची बाटली उक्तीच दवरल्या मातशें बंद कर आनी घरकान्नीन म्हटलें हांव कोत्तां पूण त्याच वेळार घरकार गेल्या उपरांत ती वचोंक वयताली तेन्ना तिका फोन आयलो मोबायलार आपल्या इश्टींचो फोन खूब वर्सांनी आयला देखून तो फोन घेवन ती उलोवपाक लागली आनी उलयता ती विसरली ती बाटली थंय उक्ती आसली देखून हो भुरगो ल्हान खेळोन खेळोन ते बाटले कोणें पावलो आनी तें तो पिलो सजमोना जावन तें ओकोत म्हणोन आतां थंयसर जमनीर शेवटोन पडलो फोन सोंपल्या उपरांत घरकान्नी उगडास आयलो आपल्या घरकारान कितें सांगलेलें पळय तें आनी धांवन आपल्या बेडरुमान गेली जाल्यार भुरगो जमनीर अनकॉन्शियस पडलेलो आसलो उकोल्लो भुरग्याक बेगीन गाडयेन घातलो हॉस्पिटलान घेवन गेली आनी हॉस्पिटलान वता तेन्ना दोतोरान तपासल्या उपरांत भुरगो सोंपलो म्हणून तिका सांगलें उशीर केलो मातशें तो बेगीन पावलो जाल्यार तो भुरगो साल्वार जावपाचो भियेली सगळींच आनी भियोन आपल्या घरकाराक फोन मारून सांगलें हे भाशेन घडलां म्हणून आतां कितें शेवट ती नको जाली घोव आयलो हॉस्पिटलान पूण आपले घरकान्नीक तापोवचे सुवातेर वा आपले घरकान्नीक गुन्यांवकार करचे सुवातेर
आपली गोरकांनीक वेंग मारली आनी अशें म्हटलें, चूक तुजी न्हय, दोगांयची चूक. हांव तो जबाबदारीचो जाल्लो, हांवें जर बाटली बंद केल्ली जाल्यार हांव तुका सांगूंक पावचो नासलो. तुवेंनूय तर मातशें फोनाक रावन ती बाटली बंद केल्ली जाल्यार आयज भुरगो सारवार जावपाचो. दोगांय सोजमणी घेता, चूक मानून घेता आनी एक क्रिस्ताची गोवाय कशी झोगडी करून केस्तांव करून वचना, पूण एकामेकाक बोगसोन दिवन ती फुडें वाट चलता. भावा भयणो, हें एकवटाचें जिवीत जे देवाचें आनी बापा जेजूचें आनी देवाचें एकवट जिवीत एका मनशाच्या एका कुटुंबाच्या घरान भितर सोदता. जेन्ना एकवटान जिवीत घोव आनी बायल जियेता, सोजमणी आपल्या जिवितान ती घेता आनी थंयसर बोगसोन दिवन आपल्या जिविताची वाट चलता तेन्ना ती खरीपणी क्रिस्ताचे गोवाय जाता. आमकां जायते नमुने आसा. आमी तर पवित्र पुस्तक उक्ती केलें जाल्यार आमकां जाय तशे नमुने मेवता जंय घोव बायलां खरीपणी आपल्या जिविताक विसरोन देवाक साक्षी दिवपाक ती फुडें सोदता. पयली सुवातेर आमी उगडास कोत्ता अब्राम आनी साराचो. हीं घोव बायलां दोगांय जेन्ना ती आपल्या जिवितान जियेत आसतना देव जायते फावट तांकां तपासता. इतले पिरायेर भुरगीं तांकां देव दिना आनी असले वेळार देवाक शिणचे सुवातेर ती देवाक विस्वाशी रावता. आनी देवाक विस्वाशी रावन आपल्या जिवितान देवान देव सांगता तितलें कोत्ता. निमाणे सुवाते पासून अब्रामाक तो उलो कोत्ता, वच गांव सोड, आनी आपली गोरकांनी घेवन तो वेता. देवाच्या उतराक पाडयता, विस्वाशी देवाच्या उतराक रावता. इतलेंच न्हय, भुरगो जल्मल्या उपरांत त्या भुरग्याक म्हाका तूं हाडून दी, तेची भेटवणी कर म्हूण देव मागता. आनी अब्राम फाटीं सरना आनी सारा दोगांय फाटीं सरना, पूण आपल्या भुरग्याक दिवपाक ती तयार जाता. कित्याक आमी जेजू देवाचें जिवीत जियेता म्हणटोच देवाक आमी विस्वाशी रावल्या म्हणटोच देवाक मानता तें आमी करपाक जाय. ही अब्राम आनी सारा आपल्या जिवितान विस्वाशीपणान घोव बायलां कशी देवाच्या उतराक ती घालती जाता. दुसरे सुवातेर आमकां आहा जाकारियस आनी एलिझाबेथ. हीं दोगांय घोव बायलां. जाकारियस देव मंदिराचो वडील आसलो आनी देव मंदिरान तो थंयसर सेवा कोत्तालो तेन्ना विस्वाशीपणान तो कोत्ता. आनी जेन्ना ताका जुवांव बावती जल्माचो आसा तेन्ना बोडवो सांगता, तूं मोनो जातलोय, आनी आपल्या जिवितान तो मानून घेता. पूण खालतीकायेन ह्या देव मंदिरान रावन भुरगो जल्मसोर तो थंयसर त्या देवाची सेवा कोत्ता, विस्वाशी चाकर कसो. आनी गोरकान ह्या आपल्या विस्वाशी गोरकाराक रावन आपलें जिवीत देवाच्या मागण्यांतल्यान देवाक भेटयता. जाल्यार निमाणे सुवातेर आमकां मेवता जेजूची आवय बापूय मारिया आनी जुजे. जर तो जुजेक विचून काडलो देवान मारयेचो पोती जावपाक, ताचें काम जावन आसलें फकत सांगात दिवपाक मारयेक. आनी सांगात दिवन मारयेक ही जेजूची वाड करपाक. कित्याक आवय बापूय जेन्ना एकठांय येता आनी एकठांय रावन भुरग्याक बरी देख तांचे दिता तेन्ना भुरगीं बरी जावंक पावता. आनी जुजे खालतेपणी ही आपल्याक दिली जबाबदारी तो पाळटा. तो फाटीं सरोना, पूण कुशालकायेन देवाक जेजू वो देवाचे विस्वाशी कसो तो ह्या संवसारान गोवाय जाता. जाल्यार मारिया आपल्या पुताक बरी देख दिवन, बरें मार्गदर्शन दिवन, बरी भाशेन ताचो सांबाळ करून मारिया आनी जुजे दोगांय तांची देवाचे गोवाय जाता. पोरबेक गेल्ल्या आसतना सांडटा जेजू. आनी जेन्ना ती आयल्या उपरांत ती झगडो ना, पूण थंयसर आमी पळयता कांय पळय शांतीचें मन जावन दोगांय जेजूक सोदूंक वेता. आनी सोदल्या उपरांत जेजू मेवल्या उपरांत थंय परतो येवन तांची वाड पोत्ती देवाची गोवाय जाता. बाबा भयणो, आमच्याय गोंय आमच्याय ह्या आधुनीक काळार जायतीं घोव बायलां आसा जी खरेपणी जेजूक गोवाय कशी जाल्लीं आसा. आमी घडये तांची नांवां नकळो आसतलीं, आमच्या गांवांत आसतलीं. जायते फावट आमी म्हणटा काय बरो घोराबो, काय बरी आवय बापूय ताची भुरग्याक घेवन मिसाक वयता सद्दां, काय बरें तांच्या घरान शांती सवस्का आसा, काय बरें घरान तांचें मन चलता. कित्याक हें जिवीत जावन आसा क्रिस्ताचें जिवीत जें तांणी आपणायलां आनी आपल्या गोराब्यान तांणी चलयलां. जाल्यार भाव भयणो, आयज जेजू आमकां आपले गोवाय जावंक उलो मारता. घोव बायलांक कशें गोवाय जावं येता. पयले सुवातेर भाव भयणो,
आमी उडास करुया. हेजे पयलें वाचप सादे भाशेन देवान आदां एवेक रोचलीं. रोचून दोगांयकी एक केलीं ताणें. आमी इगोचेन येवन घोव आनी बायल एक जाता देवाच्या आल्तारा मुखार आनी थंयसर आमी विस्वासीपणाच्यो आनी मान रेस्पेद दिवपाचो सोपूत आमी घेता. ह्या दोनांयच्या जिवितान आमकां भाव भयणो आमच्या जिवितान चलता आसतना आमी एकामेकाक विस्वासी रावपाक गरजेचें. कित्याक विस्वासीपण ना थंयसर क्रिस्ताचें गोवाय जावंक जायना. आमी समाजान पळयता जायतीं घोव बायलां आपल्या खुद घोवाक बायलेक सोडून दुसऱ्याच्या सांगात घेवन दुसऱ्याच्या जिवितान भितर सरोन आपले काजराच्या जिविताचो फूट घालता. अशे भाशेन क्रिस्ताचे गोवाय आमी जावंक पावना. पूण जेन्ना आमी आमचें विस्वासीपण जी घातलेली बोटाक मुदी विस्वासीपणाची कुणां हांव सांबाळटां आनी सदांकाल म्हजे बायलेक वा म्हज्या गोरकाराक हांव विस्वासी रावतां आनी विस्वासी रावन हांव तिका मान रेस्पेद दिता तेन्ना हांव खरीपणी आमी घोव बायलां देवाचे गोवाय जाता. आनी हे पासून भाव भयणो जी भासावणी पवित्र सभेन आमी कोत्ता ती सदांकाल आमी पाडुया. विस्वासी रावया एकाच गोरकाराक, विस्वासी रावया एकेच बायलेक मान दिवंक वावरुया. कित्याक जायते बावडी आमी गाडयो मारून पोजरी उतरां उलोवन वो शिराप घालून एकामेका आमी तासता आनी खेळटा. पूण असले वेळार आमी जेन्ना एके भाशेन घोवाक आनी बायल दोगांय तर बरी मोगान एकामेकाक जाप कोत्ता एकामेकाक बऱ्या उतरांनी पाचता तेन्ना ती जेजूचे गोवाय जावंक पावता. दुसरे सुवातेर भाव भयणो आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावता जेन्ना आमच्या घोराब्यांनी मागणें आसता. जाणा आयमोरी तेर्स आमची कास्की मागणें जेन्ना आमी घोराब्यान कोत्ता तेन्ना आमचो घोराबो एकवटान उरता. कित्याक म्हटलेलें आसा द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. जो घोराबो मागणें कोत्ता तो एकवटान रावता. पूण आयज आमच्या घोराब्यान मागणें ना. आमच्या घोराब्यांनी टी व्ही चालू आसता, मोबायल वाजोवचो आसता, कंप्युटराचेर खेळप आसता आनी अशे तरेन जो वेड आयमोरीचो इगोजीची वाचतली गांठ आमी तर ओलोर्त्री मुखार एक फामील कशी एकठांय जायना आनी मागणें आमच्या जिवितान ना जाल्यार आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावना. कित्याक हें संवसारीक जिवीत आमचे भितर शांतीकाय एकवट हाडिना म्हणून आमचे मदीं दुस्फोट घालता. देखून आमी झगडें कोत्ता, केस्तांव कोत्ता एकामेकाचेर गुन्यांवकार घालता. आमी एके भाशेन उगडास करीत एक खाणयेचो कोराबो काय बरो. चूक कोणाची? दोगांयची चूक. म्हणटोच आमच्या जिवितान मागण्यांक जागो घोराब्यान दिवया आनी घोव बायलां जेन्ना मागण्यांक घोराब्यान जागो दिता समाजान ती बरी भाशेन जावंक पावता. तिसरे सुवातेर भाव भयणो आयज जेजू शिव वर्तना म्हणटा कसल्याय कारणाक लागून घोव बायलाच्यान डायवोर्स दिवं येता. तो म्हणटा ना, ताका एक रोचल्या आनी एक रोचल्या म्हणटोच जेन्ना ती लग्नाच्या संस्कारान भितर सोदता तांचें जिवीत एकवटाचें जाता. आनी एकवटाचें जिवीत जेन्ना आमी बरे भाशेन चलयता तेन्ना तें देवाचें जिवीत ह्या संवसारान दाखोवन करता. कित्याक जो कुटूंब वयर स्वर्गार घडला तो संवसारान दादले आनी बायले वरवीं घोवा आनी बायले मदें रचून येता. म्हणटच जेन्ना हो एकवट सदांकाल आमी सांगातान जियेता, सांगाताक आमी बेता, सांगाताक रावता, सांगाताक बसता, सांगाताक उलयता तेन्ना ह्या कुटुंबान खरीच बरी जेजूची तत्वां दिश्टी पडटा. तर कितें भाशेन घोव बायलां आपल्या जिवितांत सदांकाल जेजूक विस्वासी रावंक आनी ताच्या जिवितान गोवाय जावंक मिसान कृपा मागुया. सुगली उबी रावया. जेजू खरेपणी आमच्या जिवितान भितर सरून आमकां तो आपले गोवाय जावंक उलो मारता आनी अदी करून घोव आनी बायल साक्रामेंतान एक जाल्ल्यांक तो आयज हीच दिशा दिवन म्हणटा म्हजे गोवाय जायात. तर आमकां कृपा दी म्हूण एवढा आमची मागणी जेजू मुखार आमी दवरुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी मोतवाश्यांनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आपल्या काल आसलेल्या पोरचेक नीट मार्गान चलोवंक आनी लोग्नीक बेसाचे कायदे पाळूंक घोवाक बायलेक बरी शिकोवन दिवंक तांकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. O God, Baba, Doja mi stop
लग्नाच्या दिसा एकामेकाक दिलोली भास ओळखून एकामेकाक सदांच विस्वाशी रावूंक समजिकाय बोगसोने तांचे मोदे आसूंक आनी एकामेकाक आसा तशींच स्विकारूंक तांकां बापाची कृपा आनी बोड मागुया. O God, Baba, Twoja wystarczyła, wyspasan kiele, amche magneai. कुटुंब सेवा केंद्र काजार जावंक सोदतल्यांक खेरीत शिबिरां वरवीं गोव बायलांक म्हत्वाची शिकवण दिता. तर घेतलोली शिकवण आपणावन बऱ्या क्रिस्ती तत्वांचेर आदोरलोले कुटुंब ती घडून हाडूंक पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. O God, Baba, Twoja wystarczyła, wyspasan kiele, amche magneai. आमच्या फिरगोचेंतल्या सगळ्या जोडप्यांचेर आशिर्वाद घाल आनी कुटुंबान आसलेल्या सगळ्या वांगड्यांचो मोग करून खेरीतपणी जाणटी पिडेवंत असोक भाव भयणी आसात तांचे सोबें खेरीत ओपुरबाय दाखोवंक तांचो परामोस करूंक तांकां कृपा आनी गोठाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. O God, Baba, Twoja wystarczyła, wyspasan kiele, amche magneai. सुरगीच्या मोगाळ बापा, तुजे मुखार आमी थोडीच मागणी दवरून आमी बोड कृपा आमी मागोवन घेतल्या. उदीक करून गो बायलान आपल्या जिवितान चालीन देखीन आनी आपल्या उतरांनी कोण्यान तुका गोवाय जावंक ही मागणी तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार कितें घेवया? C20 पेज 36. C20 पेज 36. Kalparak sonyo, unon baba, veličer mora, agazana, tu zos pogalu, tome dojka, taka ekvota, i Gospoda, Bogal baba, Twoja dotre, i vedori, manu tuge, Bogal baba, Twoja dotre, i vedori, manu tuge. म्हज्या भाव भयणूय म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितान जोल्म घेताना तिचें आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनच्या सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांनी निवारून तो पवित करूं. अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाचे देवा सर्व काळ आनी सर्वत्र आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बो निती कुरपेवंत आंकवार मारेक आमी नमान कोत्ताना एका तरे आमी तुका वाकाणटाव तुका वंदितांव ची किर्ती परगोडटाव आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्मे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आसासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताजे दिशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात ताजे सांगाती आमचे ताणे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बाबा करोस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यांनी सासणी कोराराचें रगत पातकाचे बॉक्सोने मेलच्याक तुमचे पासत आसमेस मुंचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बावळताचो गोड पोरगोटुया Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù noviane dolor. Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù noviane dolor. बापा जिवच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता न जिविताचो उंड आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आज जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक फिलिप नेरी आमच्या बिस्मांक सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान त्या आमच्या सगळ्या भावा भयणाची काकलूत कर ताका तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोड सोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन धर्मदुता आसोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा
सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें सोगलीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. तो एकवें जिवितां सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव, तर आमकां सुदार काकुतीन सर्व पातकांनी सुटोय आसोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आ तुजे कुशे परमण तिका शांती दी. आतूच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो चेतन राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयेची शांती सदां काल तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती वाटात. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेडेजोनाक आमकां पयल्यान ती सोगल्या आमी सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार कितें घेवया? D40 पेज 60. D40 पेज 60. Surgimundo Jesu nilo amka oslo favonaslo amso Jesu jevon salo amche api hugit paulo ye Jesu vegiduye od moduga evukrauta ye Jesu vegiduye od moduga evukrauta surgince voi Jesu vita applicum nas sumorbita neva metro apunzata amamucha davum dita ye Jesu megiduye od moduga evukrauta ye Jesu megiduye od moduga evukrauta. रातुया कोणवाल्या बापा, बागयो तांकवा मारेक आमी आयज मान दितना तुवें आमकां सोगीच्या जेवणान दादोशी केल्याय. देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते सांकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सोरवंडराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या बाबा भयणीनो, किरीत भाशेन पयलें, दुसरें आनी तिसरें नोवेन आमच्या भेटयलां आमची फिरगोजेंत फादर साहेबी डायस शिरसायचे गोरचे सुपादवेगार किरीत भाशेन
आमच्या सगळ्या फिरगोजकारांच्या नांवान पदवीकाराच्या नांवान ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव दिन वाचता आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद ताच्या वावराचेर सुपापणीन मेळूंक आमी मागता आमच्या उतराक वाळो दिवन आमचे फिरगोजेन ते आयले आनी तिनूय नोवेना आमचे पास्तोर ताणें भेटयली देखून आमी तांचे उपकार आठयता. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदाद देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. शेवटा गीत घेवया. T21 पेज 230. T21. आमची गांवची अस्कारीत तूं सगळ्याक आमकां दोर्सागाळ्यो देसाव घालगे दुर्गोराब्या सोकोशांतली सोदास दिवार देसाव घालगे दुर्गोराब्या सोकोशांतली दिवार Corpe borit saibeni Ame dushi oskot purgi Kodai dike bae akka Tuja dirat sabar sona Corpe borit saibeni Ame dushi oskot purgi Kodai dike bae akka Tuja